एमनेजिया कित्याक जाल्या गोवा ती हांगाच्यान त्या सायडीन पावलो मॅनिफेस्टो विसरलो वावती मातशें कितें स्टँडर्ड हो बेसिक प्रश्न कितें तुमचो होच बेसिक प्रश्न कॅट केले म्हणून लोकांक गोंयचे जनतेक कॅट केले म्हणून स्पीकर सर सगळी टेक्निकॅलिटी म्हजे कडेन आहा सुप्रीम कोर्टाचो ऑर्डर आहा सगळें आहा Now own a plot near Mopa Airport. Price starting at just 10,000 rupees per square meter. Hurry, limited plots available. Start question number 1, Sri Vijay Sirsai. Speaker sir, please allow me to make a small correction in the starred LAQ number 1B of Vijay Sardesai. The date of Honorable Supreme Court order mentioned at answer for reply C may be read as 7/4/2022 instead of 7/4/2023. स्पीकर सर स्टार LAQ number 1B. 1B. About the answer as per loaded on the site of the Legislative Assembly. स्पीकर सर हो प्रश्न आहा तनमार प्रोजेक्टाचेर हो तनमार प्रोजेक्ट म्हणटा वन ऑफ द 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स आनी गेल्या एसेंब्लीच्या टेन्युअरान आमी एक रिझोल्युशन घेतिल्लें जें रिझोल्युशन सकाळचे 3 वरां मेरेन गेलें स्पीकर सर आनी आतांचो मंत्री आमचे बरोबर आशिल्लो हो प्रोजेक्ट ओपोज करपाक हाजो एक इतिहास मातसो एक जनरल काब्रालाक याद आसतली ताजी स्पीकर सर हो आतां तनमार प्रोजेक्ट म्हणटा कितें हो प्रोजेक्ट 400 kV पावर सदर्न ग्रिडाच्यान कर्नाटकाच्यान गोंयां हाडपाचो प्रोजेक्ट हो स्पीकर सर हातूंत खूब डिफॉरेस्टेशन जातलें म्हणून एक्टिविस्ट ओपोजिशन हो प्रोजेक्टाक ओपोज करताले चड करून कित्याक एक 80 दांडेली टायगर रिजर्व म्हणटा कर्नाटकाच्यान तो पास जाता गोवा फावंडेशन म्हणटालें की 68,000 झाडां कापची पडटलीं सरकार म्हणटालो 14,000 झाडां स्पीकर सर इलेक्शनाचे इश्यू जालो आनी इलेक्शनाचो इश्यू जालो तेन्ना बाब सुदीन ढवळीकर जो आज मंत्री आहा ताणें ओपोजिशन सगळें आशिल्लें ते भशेन ताणें तो ओपोज केलो आनी ताजें अलायन्स तेन्ना स्पीकर सर आशिल्लें TMC कडेन म्हणल्यार तृणमूल काँग्रेस पार्टी कडेन आनी तांची MP महुआ मोइत्रा बरोबर ताणें आपलो मॅनिफेस्टो लॉन्च केल्लो 29 जानेवारी 2022 आनी ताणें अशें म्हणलें की द 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स थ्रू मोले वूड बी टर्मिनेटेड हो तांचो जॉयंट मॅनिफेस्टो आशिल्लो स्पीकर सर ही दुसरी खबर की इलेक्शन जातकर सुदिनान TMCकूच टर्मिनेट केली आनी त्या सायडीन मंत्री जालो आनीक स्पीकर सर मागीर 22 जुलैक ताणें म्हणलें की तनमार इज द नीड ऑफ द आवर केन्नाचो आवर तेन्नाचो आवर आतां स्पीकर सर हांव आज येता हें परिवर्तन ताजें जालें आतां स्पीकर सर ही CEC एक हिंदू म्हणटा तेजेर 18 एप्रील 2023 CECन मिटींग घेतली कर्नाटकान आनी तांणी म्हणलें की दे शूड डिसायड ऑन एन एप्रोप्रिएट अलायनमेंट फॉर ट्रान्समिशन लायन अप टू नरेंद्र आनी CECचें अशें आशिल्लें की extent of forest involved, number of trees to be cut in each of the alignment, impact of each of these options on wildlife and ecology. म्हणल्यार कर्नाटकाचो अलायनमेंट फिक्स जावंक नाशिल्लो स्पीकर सर ताजे मदीं सुप्रीम कोर्टाचें आतां ताणें करेक्शन म्हाका केलां सुप्रीम कोर्टान CECचो रिपोर्ट 23 एप्रील 2021चो रिपोर्ट एक्सेप्ट केलो 9 एप्रील 2022 आनीक रिअलायनमेंट गोंयान करचो म्हणल्यार सुपा ते सांगोड सेक्टर हो वायडन करचो अशें तांणी डिसिजन दिलें आतां म्हजो प्रश्न ताका पयलो आहा की हे CECन कर्नाटकाचें अलायनमेंट फिक्स ना हें तुका खबर आहा सावदी मातशें आन्सर विजयानूच दिला सगळ्यांत म्हत्वाचो प्रश्न आसा जो तो पयलीं उलयलो तो ज्या वेळार हांव ओपोजिशनाक आशिल्लो त्या वेळार हांव हांगा ह्या सभागृहांत कितें उलयलां हें विजयान मातशें काडून उडोवचें आतां मॅनिफेस्टोन तुजें कितें बरयलां तें हांव दाखयता मरे मातसो बस सवादी मातशें हांवें सांगिल्लें सुपाच्यान
एक लायन फोंड्या आयल्या आनी ही लायन जुनी लायन आसा. ह्या लायनी अनमोड पर्यंत आयल्या नंतर जी लायन धारबांदोडेच्यान फोंड्या आयल्या त्या लायनी वयल्यान हें जर हाडलें आसत जाल्यार कमीत कमी झाडां आमकां कापची पडटलीं. मातशें काड आनी पळय. आनी त्या नंतर हो म्हजो पॉयंट जो एका नवप्रभाचेर लेख आयिल्लो आमचो जॉयंट सेक्रेटरी उजगांवकाराचो समवेर इन 2020-21 ताजो हें घेतलो हांवें आनी सगळो इतिहास काडलो. आनी तेन्ना म्हाका कळ्ळें की आंबेवाडीच्यान सुपाच्यान ही म्हणून हांवें हें आतां तयार करून हाडलां. हांव जाणा तूं हें करतलो म्हणून कितें. आनी सुपाच्यान जी लायन आमकां आयली व्हाया अनमोड ती लायनी वयल्यान आमी हाडचें. आनी तोच पॉयंट तुमच्या गोवा फावंडेशन तूं जें रिफर करता तांणी घेतला. ना स्पीकर सर, बस, बस. म्हजो स्पेसिफीक क्वेश्चन कर्नाटका सेक्टरान अनसर्टेनिटी आहा ती तुका खबर आहा? स्पेसिफीक क्वेश्चनाचे आन्सर आतां दिता हांव कितें उलयलो तो. आनी तूं कसो पयलीं उलयलो तशेंच हांव तुका तें आन्सर दिता. आनी हें म्हज्या पटलार आसा ह्या हांगा. हांव कितें उलयना. हांवूय कित्याक उलयना. आनी हांगा आसा. आनी हे जे कितें दिल्लें त्या वेळार तें सुप्रीम कोर्टान अपेल्ड केलें आनी अपेल्ड करून सांगलें की ही लायन आमकां तशी घे. आतां ही लायन आमची जवळ जवळ 7.5 किलोमिटर डिफंट आसा. डिफंट कित्याक आसा? ही लायन जर आमकां घेतली आमकां कॉरिडॉर जवळ जवळ 46.5 जाय. आमचो जो कॉरिडॉर आसा इट इज लेस दॅन 35. आनी ती जेन्ना लायन आमी हाजेर घेतले तेन्ना आमकां आमचो जो ओरिजिनल आंबेवाडीच्यान जी करंट येता तें बंद करचें पडटा. आनी त्या खातीर आमकां 3 म्हयने जाय. आतां होय प्रश्न सॉर्ट आवट करतलो जाल्यार आमकां म्हापशेच्यान फोंडे जी कोल्हापूरच्यान लायट येता ती आमकां फोंडे पर्यंत हाडून फोंडेच्यान कुंकळ्ळेच्यान शेल्डें व्हरपाक जाय. आनी तो पर्यंत 2 म्हयन्याक जेन्ना हें सगळें काम जातलें तेन्ना ती लायन आमकां हाडपाक मेळटली. हे आमचो प्रश्न जालो. सुप्रीम कोर्टान सांगिल्ले प्रमाणे तांकांय कंडिशनल हें दिलां. कोणाक? CEC. हांव जाय जाल्यार तुका वाचता तें सुप्रीम कोर्टाचेर. ना सुप्रीम कोर्टाचें म्हाका खबर आहा. हांव म्हणटा आयकून न्ही सगळ्यांक आयकून आयका सांगता. व्हेरी इम्पॉर्टंट तें तुवें काडलात म्हणून सांगता. मातसो 1 मिनीट दी म्हाका. CEC सुप्रीम कोर्टान कितें म्हटलं तें सांगता. CEC further recommended that the project proposal in respect of Karnataka part should also be suitably amended so as to make use of 110 by 220 kV line corridor, which will ensure that the commitment given by Power Grid and CEA to the Karnataka government that no further transmission line shall be laid in the area is not violated. The modification that has been proposed by the CEC would be in the interest of forest and wildlife in the ecological fragile and biodiversity in these parts. Finally, CEC recommended that direction should be given to the Ministry of Power, Government of India, Goa State Electricity Department and GTTPL to redraw and modify the alignment of additional 400 kV line corridor between Narendra existing म्हणजे धारवाड Sangad new in the state of Goa and Karnataka in the light of the observation and recommendation made in report 6 of 2021. आता ही जी लायन आसा कर्नाटकाची तांचे अजून कांय नांव ना. खबर आसा? तेच म्हणटा तुका. हय ओके. तांचे जाले जाल्यार मुखार येतली. आमचें काम चालू आसा. स्पीकर सर, आमचें काम आमी पावर हाडटात सदन ग्रिडाच्यान थंयच्यान गोंय मेरेन हाडपाची. आतां आमकां जें पयलीं परमिशन दिलें हें परमिशन दितना कर्नाटकाक कन्सिडर करूं ना ताणें आमचें परमिशन सेपरेट दिलें आनी आतां तें कर्नाटकान चिरकलां. स्पीकर सर, CECक इन्फॉर्म केलां की स्टँडींग कमिटी ऑफ नॅशनल बोर्ड फॉर वायल्ड लायफ had given clearance for the Goa part of the project without waiting for the recommendation of Karnataka part. So, हाजो अर्थ कितें जाता स्पीकर सर?
आमी गोंयान जर कितलेंय कंप्लीट केलें जाल्यार लास्ट कर्नाटकान वचून जिरकतलें कित्याक कर्नाटकाचें वचून कांयच धडगत ना तो प्रोजेक्ट स्पिकर सर आयक आतां हांव उलयतना तूं कित्याक उलयता मदीं तुजें मन परिवर्तन कित्याक जालें तें हांवें सांगलां विचारा. आतां आमचें जावंक ना कित्याक वी आर टॉकिंग द सेम थिंग वॉट वी टॉक टील 3 AM इन द मॉर्निंग दॅट डे चीफ मिनिस्टर इज अवेअर ऑफ इट सो आतां स्पिकर सर हांव याद करून दिवंक सोदता मंत्र्याक की तुका ताकतीक कित्याक तूं म्हणटा 300 हे मेगावॉट पावर आमी नॉन कन्व्हेन्शनल एनर्जी करतलो म्हणून ही 2030 रिक्वायरमेंट आज आहा आमकां 650 प्लस 300 जाले 950 तुमचो रिक्वायरमेंट तुमी 2030 सांगतात 900चो सो दॅट मिन्स आमी बरे आहा प्लस आनी टॅक्नॉलॉजी वाडटली सो आनी नॉन कन्व्हेन्शनल एनर्जी येतली कित्याक हो झाडां मारून प्रोजेक्ट कित्याक आमकां जाय हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाक तूं कित्याक चिंतना जें तुवें मॅनिफेस्टोन केल्लें ज्याचे खातीर तूं जिखलो ज्याचे खातीर तुजो दुसरो आमदार जिखलो ज्याचे खातीर तूं TMC बरोबर टायअप जालो तें कित्याक विसरता तूं तें सांग प्रश्न विचारा तुमचो हांव विसरता स्क्रॅप कर म्हणटा तो प्रोजेक्ट कित्याक करना अदी मातशें इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट ऑफ दीस प्रोजेक्ट बाब विजया पूर्ण खबर आसा आमी करना म्हणून अरे हाय म्हजें उलोवनी न्हय आनी हे जे आसा ती पावर हे आमची युनियन मिनिस्ट्री आसा तें काम करता आतां सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर तर गोंयांत आमकां फाल्यां सकाळीं बरें मेळटा हें इन्फ्रास्ट्रक्चर खंयच वचना फाल्यां सकाळीं हो प्रोजेक्ट बंद जालो जें इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें केलां तें आमकां मेळटा आमी कित्याक ओगीच बंद करुया आमी आजून बसून थंय झाडां मारपाक लागूकूच ना जाल्या आणि assurance दी मरे, scrap करता. एक मिनिट. लेट मी कंप्लीट आमी झाडां मारना आमी झाडां ट्रीम करता यू नो व्हॉट इज द हायट ऑफ द पोल स्पीकर सर इट इज एक मोर एक मिनिट कंप्लीट करपाचें बंडल मारपाक पसून मर्यादा आसता आमी जेन्ना केन्ना देवा मनात वता तेन्ना भटाक पसून सांगता आमी कितले म्हणून फट मारप आतां झाडां मारना म्हणटा एक मिनिट मंत्र्या कंप्लीट करपाचें तुजे अफिडेवीट सांगता 14,000 झाडां मारता म्हणटू कंप्लीट करा आमकां मॅक्झिमम झाडां ट्रीम करची पडटा पयलीं जी लायन येताली ताजेर आमकां भरपूर झाडां मारची पडटालीं म्हणूनच हे सगळें हें जालें न्ही पूण तेन्ना तूं ओपो जाल्लो तेन्ना झाडां मारपाक तो अलायनमेंट चेंज कर म्हणून हांवेंच सांगिल्लें तेन्ना अरे स्पीकर सर तुजे एक विजय सर एक कंप्लीट करपाचें पयलें CEC recommended 400 kV line from Amewadi to Sangod, each second part. Once the first part is ready, power from southern region to western region will be transmitted and get to Shelde. 400 kV line from Kolwale to Sangod and up to Shelde, completing the ring from Kolwale to Shelde will be completed. आमचे नुकसान कांयच ना हे सगळें आमकां मेळटा आमकां जर अशेंच मेळटा आसत जाल्यार आमी तें कित्याक बंद करचें हें इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क चालू आसा आनी ह्या हातूंत चड झाडां वचना हें जें आतां काम चल्लां कितली वता म्हाजे म्हायती प्रमाणे मॅक्झिमम झाडां हांगा वचना कितली वता हांव काडटां ना जाय म्हाका फिगर जाय हांव काडटां हें काम स्पीकर सर हांव मेनी जेन्ना गोंयचो मुखेलमंत्री म्हणटा की आमी ग्रीन पॉवर एडॉप्ट करतले जेन्ना सेंट्रल गव्हर्नमेंट म्हणटा जेन्ना प्रायम मिनिस्टर मोदी म्हणटा की आमी नॉन कन्व्हेन्शनल एनर्जी हो आमचो फ्युचर आसतलो तेन्ना झाडां मारून कोळसो लासून पावर आमकां कित्याक जाय आनी ह्या जे सुदीन ढवळीकरान मॅनिफेस्टोन लोकांक प्रॉमिस केल्लें तो आज कित्याक विसरता तें म्हाका कळना स्पीकर निवडून दिलो हे मॅनिफेस्टोचेर ही लायन जी आसा आमची ती धारबांदोडा टू कुंकळी टू शेळडे ह्या हातूंत चड झाडां वचना हांव परत हांगा फ्लोर ऑफ द हावस सांगता आमची लायन कितली वता काडटा हांव तुका आन्सर दिता बरें आतां तुका फुडें विचारता सोड तें मागीर दी तूं आतां गेल्या एसेंब्लीन हांवें मुखेलमंत्र्याची फकाणां केल्ली कितें म्हणून की तुमी अफॉरेस्टेशन जें करतात कॉम्पेन्सेटरी अफॉरेस्टेशन म्हणटा तें गोंयांत करना मध्य प्रदेशांत करता म्हणून सो जीं झाडां मारतली ती तूं रोयतलो खंय मध्य प्रदेशाक काय हांगा तुज्या घरा खंय रोयतलो सांग मरे आतां म्हाका स्पीकर सर
अफॉरेस्टेशन त्याने जो विशय सांगलो पळय न्ही देन आमी तेजो रिव्यू घेतलो आनी हे फावटी अफॉरेस्टेशन मध्य प्रदेशांतले कॅन्सल केला आनी आमचे बानोड्या करता हा बानोड्या करता काय ना बानोड्या करिना आमच्याच फॉरेस्टान सरकाराचे जी फॉरेस्ट एरिया ज्या ज्या जाग्यार आसा थंयसरूच आमी अफॉरेस्टेशन करता कारण मॅक्झिम सगळ्यो जे आमी करपाचे मध्य प्रदेश ते कॅन्सल करून आमी गोंयानूच करता आमच्या फॉरेस्ट एरियान ज्यो वेकंट लँड आशिल्ल्यो थंयच करता स्पीकर सर आमकां भगवत गीता कुराण आनी आमचें बायबल म्हणटा तो आमचो मॅनिफेस्टो आमी निवडून येता ताजेर आमी लोकांक तें प्रॉमीस करता आनी निवडून येता हांव मागता सुदीन ढवळीकारा कडेन तो आपलो मॅनिफेस्टो कित्याक विसरता सिलेक्टीव एमनेजिया कित्याक जाल्या हांगाच्यान त्या सायडीन पावलो मॅनिफेस्टो विसरलो कितें स्टँडर्ड हो बेजीक प्रश्न कितें तुमचो होच बेसीक प्रश्न कॅट केले म्हणून लोकांक गोंयच्या जनतेक कॅट केले म्हणून स्पीकर सर सगळी टॅक्निकॅलिटी म्हजे कडेन आहा सुप्रीम कोर्टाचो ऑर्डर आहा सगळें आहा काल्लूस आहा आमचो क्रूज आहा ते Yes, जॉईंट yes. क्वेश्चन ते उलयतले उत्तर हांव ताका सादे भाशेन कोंकणी भाशेन विचारता एक मिनिट. कॅट कित्याक केलें लोकांक भगवत गीतेंत आमकां सांगलां की मनीस जन्मा आयलो की कर्म करा आनी हें कर्म जें आसा तें प्रत्येकान बरें काम करून करपाचें आसता हांव इतलेंच सांगता बाब विजय सदाय हांव जें कर्म करपाक हांगा उबो रावलां तें बरेंच आसतलें आनी स्पीकर सर बरेंच आसतलें हाजें आनी कर्म सगळ्यांक करून फायदेशीर आसतलें स्पीकर सर श्री कार्लोस फेरेरा. हांचे कर्मांनी श्री कार्लोस गोंय हे फेरेरा. काबार करतात श्री कार्लोस फेरेरा